ईव्हीएम मशिनाचेर बंदी घालची म्हणून वेंचणूक आयोगाक निवेदन दिवपाक गेल्ल्या कार्यकर्त्यांक पुलिशेन आडावन धरले, जाल्यार कांय जाणांक पुलिशेन ताब्यात घेतले. उपरांत 5 जाणांक मुख्य वेंचणूक अधिकाऱ्याक निवेदन दिवपाची परवानगी दिली. वेंचणुको ईव्हीएम यंत्रा वरवीं न्हय तर मतपत्रिकेन घेवच्यो अशी मागणी घेवन आल्तींच्या वेंचणूक आयोगाचेर आयज मोर्चा व्हरपाचो यत्न करपी आंदोलकांक पुलिसांनी आडावन धरले. ताका लागून हांगासर कांय काळ ताण निर्माण जालो. ह्या आंदोलनात भानू प्रताप सिंग, सावयो कुतिनो, रामा काणकोणकर, तनोज अडवलपालकर हांच्या वांगडा हेर कार्यकर्ते हजर आशिल्ले. वो ज्ञापन हमने जब हम देने गए तो जॉइंट इलेक्शन ऑफिसर वहां पे थी लेडी, तो हमने कहा भाई आप तो चीफ इलेक्टोरल ऑफिसर है नहीं, तो हम आपको तो नहीं देंगे. वो कहना हमें ही दे दो कि नहीं, हम देंगे उनको जो हेड है. तो चीफ इलेक्टोरल ऑफिसर जो है वो हेड, उन्होंने कहा कि आप थोड़ा वेट कीजिए, हम लोगों को इसीलिए टाइम लग गया. जब वो आए तब हमने उनको अपना ये ज्ञापन दिया. ये ज्ञापन और इसके साथ जो 1 लाख गोवा के लोगों ने सिग्नेचर किए हुए हैं वो भी हमने उसकी कॉपी उनके साथ में दी. ये उन्होंने यहाँ पे जोरदार तालियां, गोवा की जनता को जोरदार तालियां, जो 1 लाख लोगों ने साइन करके आज ज्ञापन जो है यहाँ पर स्टेट इलेक्शन ऑफिसर के यहाँ जमा करा है. ये पहली बार है कि किसी स्टेट के 1 लाख जो सिटीजन्स हैं उन्होंने सिग्नेचर करके कोई ज्ञापन प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया को थ्रू इलेक्टोरल ऑफिसर, चीफ इलेक्टोरल ऑफिसर पहुंचाया है. ये पहली बार है. तो गोवा के लोगों के लिए एक जबरदस्त ताली. ये बाकायदा उन्होंने रिसीव करके दिया है. इस पे एंट्री नंबर है EN नंबर 7668/C. ये दिया है और आज की डेट है L, और आज की डेट है 4/3/2024. 11.5 लाखांतल्यान 1 लाख लोकांनी ऑलरेडी सिग्नेचर मारलेले असतात. गावांनी आम्ही अजूनपर्यंत पावले ना, तरी सुद्धा 1 लाख म्हणल्यार 10.25% ऑफ द गोवन्स हॅव ऑब्जेक्टेड फॉर ईव्हीएम. लक्षात घ्या, 1999 सगळ्यांत पयली इंडियन तर ईव्हीएम इम्प्लिमेंटेशन जाला जाल्यार ते गोंयांत जाला, आणि सगळ्यांत पयली तर बंद जातले 24 एक लक्षात घेवपाची गरज आसा. आमकां काही लोकांनी थंयसर पुलिसांनी इन्स्ट्रक्शन आयिल्ल्या प्रमाणे पुलिसांक हांव म्हणटा की जून हांगा वयर आयले जाणटी बायलां, जाणटे मनीस, सगळ्यांक पयलीं हांव तांकां थँक्यू म्हणटा. कित्याक लागून 70 years वॉकिंग डावन फॉर 3 kilometers फॉर म्हाजान बेजार टू इलेक्शन कमिशन फॉर जोगनी. दिस इज पॉवर ऑफ गोवन. आनी लक्षात घ्या, जरी तर आमी 4 किलोमीटर चलपाक रेडी आसात जाल्यार आमचे यंगस्टर्सांक उलो मारतात. आमी गोंयान 2 सीट जरी आसले जाल्यार गोंयान व्हीव्हीपॅटार ईव्हीएम मशिनाचेर आमी करूंक दिवचो ना.